यूपीएस गोंय सरकारी कर्मचाऱ्यांकूय लागू करपा विशीं विचार, मुख्यमंत्री म्हणटा अर्थ खातें करता अभ्यास। बाणस्तारी अपघात प्रकरणात फेक ड्रायव्हर प्लांट करपाचे केशीत आरोपी आदोगाद अमित पालेकार हायकोर्टात जामीन रद्द, क्रायम ब्रांच सोदता बुधवारा सुनावणी। सूर मारून गाडयो चलोवपी गोंयकारांनी चिंतपाची गरज, बेबद्या ड्रायव्हरांक लागून हेरांचो जीव वता, मुख्यमंत्र्याची शिटकावणी। खेळगड्यां खातीर उबारिल्ले स्टेडियम लग्नां एक्झिबिशन इव्हेंटाक दिवंक न्ही, आदलो खेळा मंत्री बाबू सरकारी कारभाराचेर फुर्योज म्हणटा सरकारान लक्ष घालचें। सावळवाड्या पेडण्याचो इंडोर स्टेडियम लॉंग लिजार दिवपा वेळार हांव आमदार न्ही, बाबू आजगांवकरूच आमदार, प्रवीण आर्लेकारान काडलो बाबूचेर फोग। सरकारान 6तल्यो 5 मागण्यो मान्य करूनय टॅक्सीवाले 6व्या दिसाय आंदोलनार मुख्यमंत्र्यान बरोवनूच दिवचें म्हूण तेम। क्लिनिकल एस्टॅब्लिशमेंट कायद्याचो ऑर्डिनन्स 15 सप्टेंबरा पयलीं मुख्यमंत्री प्रमोद सावंताचे उतर, दोतोरांच्या सुरक्षे विशीं खंय गोंय सरकार संवेदनशील। कोलकातात दोतोराचेर बलात्कार खुनावेल्यान ममताच्या राजीनाम्याक आंदोलन, विद्यार्थी रस्त्यार लाठीमार, आंदोलकांक मार बडय, बुधवारा बंगाल बंदाचो बीजेपीचो उलो। गोंयांत पावस 150 इंच पार, सरासरी परस 45% मायज, फुडले 5 दीस येलो अलर्ट, अंदू 1.5 मायज पावसान शेताभाटांचें प्रचंड लुकसाण। मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान केले ट्रॅफिक रिस्पॉन्स आनी कंजेशन सेंटराचे उक्तावण, गोंयभरच्या ट्रॅफिकाचेर नियंत्रण हाडपाक मजत। मालवण शिवाजी महाराज 100 फुटी पुतळो परत उबारपाचे शिनाल, आमदार मंत्री केसरकार म्हणटा शिवप्रेमींची इत्सा, मुख्यमंत्र्याकडेन उलयता। मालवण छत्रपती शिवाजी महाराजाचो पुतळो पडल्या उपरांत पुतळो बांदपी कंत्राटदार जयदीप आपटे आनी स्ट्रक्चरल कन्सल्टंट चेतन पाटीलाचेर एफआयआर। काणकोण रवींद्र भवनाक लता मंगेशकर कलांगण नाव दिला, सभाघराक आदलो आमदार मंत्री संजय बांदेकाराचें नाव मुख्यमंत्र्यान केलें रवींद्र भवनाचें उक्तावण। बीजेपीची 2 सप्टेंबर सावन देशभर मेंबरशीप ड्रायव्ह, सक्रीय वांगड्यांक 31 ऑक्टोबर मेरेन मोहीम, नड्डा प्रधानमंत्री मोदीक करतलो पयलो वांगडी। कर्नाटकात आनीक एक जमीन स्कॅम, आरटीआय दोकुमेंतावेल्यान बीजेपीचो आरोप, खरगे घराण्याक जमीन, काँग्रेसीच्या मल्लिकार्जुन खरगेच्या राजीनाम्याची मागणी। युक्रेन भोवडे उपरांत प्रधानमंत्री मोदी उलयलो, रशियाच्या पुतिनाकडेन संघर्ष शांतिकायेन मिटोवपाचे भारताचे भूमिकेचो पुनरुच्चार। रत्नागिरीत 20 वर्साच्या नर्सिंग विद्यार्थिनीचेर बलात्कार, कॉलेज सुटून रिक्षेन वताली घरा। पळून निकाह करपाक गर्लफ्रेंडाक हाडपाक तिच्या घरा गेल्लो 21 वर्साचो पाकिस्तानी तिच्या घरांतल्यान जीव साल्वार करून पावलो भारतात, बारमारात धरलो। पॅन्डेमिका वेळार फेसबुकाचेर कोवीड-19 विशीं कसलोच कंटेंट घालचो न्ही म्हूण फेसबुकाचेर यूएस सरकारान घातिल्लो प्रेशर म्हणटा मार्क झुकरबर्ग। बांदोडकर मेमोरियल ट्रॉफीत डेम्पो एससीचे स्पोर्टिंग क्लब दी गोवाचेर 2-1 गोलान जैत।